डिसेंबर 2023 तेजेर एक तुगेलो रेड मारली आमच्या फ्लायिंग स्क्वॉडान आनी थंय तुगेलो जो आज तुगेलो मेंबर आहा झेडपी कॅन्डिडेट म्हण डिक्लेअर केल्लो आहा त्या मेंबराचेर तुगेलो तेमच्यांनी नांव तेजें आनी प्लस एड्रेस तो मेन्शन करून हें केल्लें पूण ते कितलींशीं वर्सां जाल्यात 2 वर्सां जालीं ती पेंडींग दवरली आहा हांवें परत फाटीं तुगेलो 4-5 दिसां पयलीं तेतून TCPन कंप्लेन दिल्ली आहा की तुमी तेर एक्शन घेवचें जेन्ना तुगेलो एक सर्वसामान्य मनशाचेर समज एक्शन जाता आनी ताका अरेस्ट करता जाल्यार तुगेलो ह्यांक अशें कित्याक सोडटाय काय तेमच्यांनी रिप्लाय म्हणल्यार तांकां फायल केल्लो ना म्हणजे जे TCPन तांकां शोकस काडून ते रिप्लाय म्हणल्यार केल्लो ना म्हणजे हेजो हें दाखोवन दिता की कायदो आहा तो फक्त तुगेलो सर्वसामान्य मनशाक आनी हेंचो जर जो कोण सरकाराक युती करून आहा सरकारा बरोबर आहा जाल्यार तेर कांय एक्शन जायना पूण समज हांव तें एकच सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान की तेजेर समज एक्शन जालें ना आमची तयारी आसा कोर्टान तुगेलो वचपाक आनी ताका कितें आहा तेजें पोजिशन हांव दाखोवन दितलो कित्याक तो सांगता खंय कितें आमी सरकारान आहा कोण आमी कितें करूंक शकता समज तुमी हिल कटींग करून तुमचेर समज कांय एक्शन जायना जाल्यार हे लोकांक कळोंक जाय की सर्वसामान्य मनशाक तुमी कांय करूंक शकना म्हणून कॅन्डिडेटान नाव घेतलें अजित लोलयेकर